एंजलिस्ट बाब फाटले तेंपा जेन्ना हो 3rd डिस्ट्रिक्टाचो प्रश्न येयलो आनी खंय तरी 2-3 नांवां जालीं, तुमी खंय तरी केप्यां खंय तरी सायडी पडटा म्हणून तुमी सगळे मेळून सीएमा मेळपाक गेल्ले आनी आज खंय तरी तेजो निर्णय जाल्लो आसा, नांव आसा तें कुशावती पडलें. तुमकां आयज हे जे डिक्लरेशन जालां 3rd डिस्ट्रिक्ट ऑफ केपें म्हणून तुमकां कशें दिसता? दिसता म्हणल्यार अशें की खबर आयकना फुडें जुलया 25 तारखेर आमी 4 वरांचेर सीएमान गेल्या, बंगल्यान गेले आनी सीएमान आमकां बरें वेलकम केलें आनी आमी हेजें 3rd डिस्ट्रिक्ट ही जाता ती हेडक्वॉर्टर खंय जावचें हें आमी सीएमाक कळयलें आनी ताणें आमकां बरें उतर दिलें की सगळें आमगे आयकून घेयली उपरांत आमकां सांगलें की 3rd डिस्ट्रिक्ट पळय आहा तें हेडक्वॉर्टर केपेंच जातलें. हें सांगना फुडें हांवें विचारलें तांकां, सर ताजें नांव कितें आसतलें? एक रुरल डिस्ट्रिक्ट, एक सेंट्रल हें म्हूण ताणें आमकां ती नांव दिली, पूण आमकां नांवां व्हडलेंच नासलें. पूण आयज जेन्ना ताणें आमकां ती हेडक्वॉर्टर केपें आनी ताजें नांव कुशावती पळ म्हूण सांगलां, तेजे आमी खूब खुशाल. कित्याक हांव आनी चड खुशाल, कित्याक 45 इयर्स जालीं हांवें म्हगे शॉपाकूय कुशावती नांव घायल्लें आनी ही नदी नेत्रावळी चालू जाल्या आनी जुवारी वचोन मेळ्ळो कडेन आहा. पूण येदी व्हड न्हंय एक केपेंच्यान वयता, हितून भितर आतां काणकोण जावं, धारबांदोडा, सांगें जावं, केपें हांकां हेणी बरे भाशेन ही डिस्ट्रिक्ट सांबाळची हें म्हजें मागणें. आनी चड देव बरो कर म्हणटा हांव सीएमाक बा प्रमोद सावंताक, कित्याक हें नांव ताणें विचून काडलें देखून. हें नांव कोणाच्या येवं ना, पूण हांव चड आनी चड हॅप्पी हें नांव ताणें ताका दिलें म्हूण आनी अशेंच उरचें हें म्हजें मागणें. आनी चड देव बरो कर म्हणटा